असा फामाद तियात्रिस्ट आनी तसोच प्रेसिडेंट तियात्रिस्ट आनी नॉन स्टॉप तियात्रिस्टांची संस्थाचो प्रेसिडेंट बाबा आर्नल्ड कॉस्टा. बाबा आर्नल्ड ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 बिलां तयार केल्या आनी ती आमच्या आमदारां लागीं दिल्या फुडले असेंब्लीन ती घालूंक. पयलें बिल जावन आसा रोमी इस्कॉलान शिकोवची हें आमी मागणी केल्या. तर तुजे हाचेर कितें मत? एकदम बरें केलां काम कोणूय करूं. म्हाका मातशें दुखलं म्हणटकीर तुमगे 2 ग्रूप जालो बट काम बरें जालां. कोणें करूं तुमी करूं तेणी करूं काम बरें जालां. आनीक हो जावन आसा सगळ्या MLAंचेर पेज जे कोण अदीक करून आमचे सावथ सायडींतले MLA आहा तेंचेर पेज आसा कित्याक ताणें जरी तर हे स्टेप घेयना जाल्यार तांच्या फुडल्या इलेक्शनाक भिरांत आसा. आनी म्हाका हेका लागून दिसता म्हाका जाता तितले भावुरतले ते म्हणजे बील हाडटले ते मागीर CMान कितें करूं बट बील हाडटले अशें म्हाका दिसता. 1992 वर्साक दिल्ली एक एक्ट पास केलो मायनॉरिटीज कमिशन हें घडोवन हाडचें म्हूण सगळे स्टेटींनी. आनी हें घडोवन हाडून सगळे स्टेटींनी आतां मायनॉरिटीज कमिशन आसा फकत गोंयांत ना. 33 वर्सां जालीं. तर हें घडोवपाचें वो ना मायनॉरिटीज कमिशन आमच्या गोंयांत. मायनॉरिटी कमिशन हें गोंयांत ना म्हणून गोंयकारांक एक व्हडली लॉस. आनीक हें जाता तितल्या बेगीन तेणी स्थापन करचें. आनीक हें केलें म्हणटकच ते जायते गोंयकारांक फायद्याक पडटलें आनी अदीक करून आमचे कोंकणी भाशेक फायद्याक पडटलें. आनीक तुमी बरें काम करतात अशेंच करात. आनीक जाता तितली आमची बेगीन कोंकणीक स्कॉलांनी शिकोवपाचें म्हळ्यार तें एकदम बरें. हेंवूय बरें तुमी स्टेप केलें. सो ऑल द बेस्ट टू यू. थँक्यू. देव बरें करूं.